विश्वासान आमी आयल्या माये मागोन तुझे बेसांव आमचे मायदे दिवसाय बिणी आयज तुझ्याच पांयां लागीं विश्वासान आयल्या आमी माये आयक आमची मागणी आमचे माये दिवसाय बिणी आयज तुझ्या पांयां लागीं विश्वासान आयल्या आमी माये आयक आमची मागणी. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान धुवन काडलेल्या म्हज्या बाबा भयणीक मागता आमच्या मोगाळ बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो आमी मायंद दिवस सायबीन आमचे परबेची तयारी करता. आयज तयारीचो दुसरो दीस आनी आयच्या दिसा करीत भशेन देवाक आमी दिनवासुया, देवाक आमी आर्गां दिवया. पॅन्डमीक कोवीड-19 एक पिडेक लागून आयज जायत्या सुवातांचेर पवित्र मिसाची भेट जायना. तरी पूण आमचे फिरगोचेंत ही पवित्र मिसाची भेट आमी समोर उमताव आनी लायव्ह स्ट्रिमींग माध्यमांतल्यान आमी जायत्या जाणांक हातूंत वांटो घेवंक भाग मेळटा. आयच्या शुभ वर्तमानांतूय जेजू आमकां आपल्या मासा रोगताची खबर सांगता. आमी जशे भशेन कुमन्यांव घेता, कुमन्यांवांत वांटो घेता, ते भशेन आमी जिविताची भागीदारां जाता. आयज ह्या मिसा पासत आनी कुमन्यांवा पासत जेजूक आमी दिनवासुया, आर्गां दिवया आनी हो कुमन्यांव आमी ओर्ताबरीतपणी शेवूंक देवाची कृपा सायबीन मायेचे मजतीन आमकां सगल्यांक मागुया. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी कुमन्यांव शेवता तेन्ना फावो ती तयारी करिनासतना आमी ते भशेन जेजूक आमच्या काळजांत घेतला. ह्या सगल्या आमच्या चुकी पासत ल्हानविकायेन म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनाचितून तोंडान उचारून वायट हातारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. देवाक उंच सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी सर्वेस्वर देवा सुर्गीच्या राया सुर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकले सुद्दा सुमिया देवा देवाची शिडी तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थमिया आमची मागणी आमची इंतेसावा ह्या मिसांत दवरुया. आयच्या मिसाचेर 3 इंतेसावांत पयलें इंतेसांव आर्गाचें नेतन आंतांव हाचो जल्माचो दीस ताचे पासत मागुया. दुसरें इंतेसांव आर्गाचें
लग्नाचो भांगरा उत्सव समारंभात क्रूज आनी साक्रामेंत फेर्नांदीस तांच्या जिविताच्या देण्या पासून देवाक आमी आर्गां दिवया आनी इतलीं वर्सां एकामेकाच्या मोगान आनी विस्वाशीपणान जिवन आपलो घोराभोंवतणी सांबाळलो हेय पासून देवाक आमी दिनवासतना तांकां आनिकूय जायतीं वर्सां देवान हेच भाशेन जिवंक आदार दिल्यार प्रमाण मागुया. आनी तिसरें दिसा हांव सोंपलेलें लेमा मास्करिनस मोन्नाचो पयलो वार्शीक दीस आजून पासून स्वर्गा सुख फावो जावंक नासल्यार ह्या मिसान देवान ताची पातकां बोगसूंक आनी सासणाच्या जिवितान भितर घेवंक मागुया. देवा आमच्या बापा, तुजेर विस्वास ठेवतले आमकां पवित्र स्नानाचे जोरीन तुवें नवीन केलें. सगल्या खोटेपणाचेर जैत व्हरून तुज्या उदारपणाची कृपा विस्वाशीपणान आमी सांबाळूंक तूंच आमकां तुज्या भुरग्यांक मोई पासन राख. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दोमदताच्या इतिहासा वेलें वाचप. आख्या जुद्यान गालिल्ल्यान आनी समारेन पवित्र सभा सवस्थान जियेताली आनी सोम्याची भोक्ती करून आनी पवित्र आत्म्याचे बुजवणेन बरून तो वाडत वेताली. गांवांनी भेट दिवन वचून पेद्रू शेकी लिदेन रावतल्या भोक्ताशीं पावलो. थंय ताका एनानेस नांवाचो एक आरकार मेळ्ळो. 8 वर्सां तो काटीर पडलोलो आसलो. पेद्रून ताका म्हणलें, एनानेस, जेजू क्रिस्त तुका बरो करता. उठ आनी तुजें बिशाणें सारकें कर. आनी तो रोकडो सुटलो. लिदीन आनी शारोनांत रावतल्यांनी ताका देखलो आनी ती सगळीं भावां दवरून सोम्याशीं परतलीं. जोपा नोगरांत ताबिता नांवाची एक भोक्ती नासली. आल्या जिवितान ती सदांच खूब दयाळ कन्यो करताली आनी भीक दिताली. त्या दिसांनी ती बरी ना जाली आनी मेली. ताणीं तिका धुली आनी उपरांत वयल्या कुडान दवरली. लिदा जोपाक लागीं म्हणटोच पेद्रू तूंय आसा म्हूण ताणीं आयकलें. ताकीन दोगां मनशांनी ताचेशी पाठयले अशें सांगून, जाता तितलें बेगीन आमचेशी ये. तांचे बरोबर पेद्रू नीट आयलो आनी पावतोच ताका ताणीं उंचल्या कुडांत व्हेलो. ताका वेडो घालून सगल्यो विधवा रडटाल्यो आनी आपणाक दोसोना लागीं आनी हेर वस्तू केली ती ताका दाखोवंक लागल्यो. पेद्रून तांकां सगल्यांक भायर धाडली आनी दिमी घालून मागणें केलें. उपरांत मेल्ले कुडे वाटेन पोतून ताणें म्हणलें, ताबिता उठ. तिणें आपले दोळे उगडले आनी पेद्रूक पळोवन ती बसली. हात धुवून ताणें तिका उबी केली आनी उपरांत भोगतांक आनी विधवांक कापयली आनी ती जिवीत जाल्या म्हूण तांकां दाखयलें. ही खबर सगल्या जोपाक गाजली आनी जाणट्यांनी सोम्याचेर भावात दवरलो. देवाचें उतरें. साबाब, सोरेस्परान इतलें बरें केलां, कशी म्हूण आमी ताका फारीक करतल्या. पोतून म्हळ्या, सोरेस्परान इतलें बरें केलां, कशी म्हूण आमी ताका फारीक करतल्या. सोरेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो. सोरेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलो. साबाब, सोरेस्परान इतलें बरें केलां, कशें म्हूण आमी ताका वाखाणटल्या. सोबे माजार सगळे ताचे पोरजे मुखार सोरेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळटलो. सोरेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव मोलादीक. साबाब, सोरेस्परान इतलें बरें केलां, कशी म्हूण आमी ताका फारीक करतल्या. हांव तुजो चाकर सोरेस्परा, तुजो चाकर हांव, तुजे चाकोरणीचो पूत. म्हजे सांकळे तुवें तोळून उडयल्यो. सोरेस्पराचें नांव घेवन
दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो. साबाक सोरेस्परान इतलें बरें केलां, कशी म्हूण आमी ताका फारीक करतल्यो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, Zoi, Zoi, Sorvespora, Zoi, Zoi, Sorvespora, Zoi, Zoi, Sorvespora, Zoi, Zoi. तुजीं उतरां सुम्या आत्मो आनी जिवीत, तुजीं उतरां सासणाच्या जिविताची. Sorvespora, Zoi, Zoi, Sorvespora, Zoi, Zoi, Sorvespora, Zoi, Zoi, Sorvespora, Zoi, Zoi. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवावा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजूच्या शिसांतल्या जायत्या जाणांनी म्हळें, तो सांगता ते कोटीन लागता, कोणाच्यान तसलें आयकून घेवंक जायत. हाका लागून आपले शीस अशे गुणगुणटात म्हूण आपणाचेच ओस्तोंगी जाणा जावन जेजून तांकां म्हळें, हें मानून घेवंक तुमकां जड लागता. आनी मनशाच्या पुताक आसलो थंय चडटाना तुमी देखशा जाल्यार ओत्मो की जीव दिता, मांस कित्याकूच उपकारो ना. तुमकां हांवें सांगल्यान ती उतरां आत्मो आनी जिवीत. पूण तुमचे मदीं विस्वास दवरिनातूसनी कांय जाणां आसान. कोण कोण विस्वास दवरची नासली आनी कोण कोण आपलो घात घेतलो आसलो तें जेजू पयलींच सावन जाणासलो. आनी ताणें म्हळें, देखूनच हांवें तुमकां अशें सांगलां, बापा कडचें हें देणें घेतल्या बगर कोणाकूच म्हजेशी येवंक मेळना. ह्या उपरांत ताच्या शिसांतले जायते जाण पाटी सोरून गेले आनी ताच्या सांगाताक आनीक भोवना जाले. जेजून 12 जाणांक म्हळें, तुमी वचूंक सोदतात? सिमा पेद्रून ताका जबाब दिलो, सायबा, कोणाशी म्हूण आमी वेतोल्या? तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची, आनी तूं देवान संस्कारलो म्हूण आमी सोत मानून घेतला आनी आमकां खात्री आसा. जेजून तांकां जबाब दिलो, तुमकां 12 जाणांक हांवें वेंचून काडल्यात की ना? तरी तुमचे मदलो एकलो देंवचार. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. आलोयशियस गोंजाका हो एक सांत. ताच्या जिविताची खबर एकदम बरी. 7 वर्सांची पिरायेचो आसतना तो मागण्यांक भेटलेलो मनीस जालो आनी तेच भशेन जायती धोंडवण मोटिफिकेशन तो करूंक लागलो. तो एक राजाच्या घराण्यांत जल्मल्लो, तरी पूण ताणें इटालियेच्या ह्या संवसारी वस्तूंक फाट केली. आनी ताणें जेन्ना आपूण जेजुईत संस्थेन भितर सरता म्हूण आपल्या गोच्च्यांक कळयलें तेन्ना एक व्हडलें झूज कशें ताच्या गोराब्यान सुरू जालें. हें झूज तो जिखलो आनी मागीर जेजुईत संस्थेन
तो भरती जालो आनी जेजूत संस्थेंत आसतना ताणें मागीर वशाची पिडा जाल्ली त्या लोकां मदें सेवा करूंक फुडाकार घेतलो आनी थंयसर ताणें ही सेवा केली आनी ही सेवा करता आसतना ताकाय तोय हे पिडेचो शिकार जालो आनी 23 वर्सांचे पिरायेचेर तो मेलो अंतरलो. ताच्या जिवितांतलें एक खेरीतपण म्हणल्यार हें पवित्र मिसाची भेट. तो मिसाक येतालो आनी पवित्र कुमन्यांव भक्तीपणान शेवतालो. पवित्र कुमन्यांव घेवचे पयलीं 3 दीस आदीं तो तयारी करतालो आनी पवित्र कुमन्यांव शेवतूच उपरांतले 3 दीस आपल्या काळजांत आयलोल्या जेजूक आर्गां दिवन सारतालो आनी भशेन तो व्हडलें म्हत्व पवित्र कुमन्यांवाक पवित्र मिसाचे भेटेक तो दितालो. आयज 2 वाचपां आमी आयकुल्यांत. पयलें वाचप धर्मदुतांच्या इतिहासांतल्या पुस्तकांतलें. ह्या वाचपांत आमी पळयलां कोण भाशेन पवित्र सभा जायतो बरो वावर करता आनी पयली पवित्र सभा जो वावर करता ताचेर आमी नियाळ करीत जाल्यार ताच्या वावरा मदें आनी जिविता मदें जेजूच्या वावराक आनी जिविताक सर करूंक जाता. पयले पवित्र सभेंत जशे भशेन हो वावर सुरू जालो ते जेजूच्या जिवितांत आमकां दिश्टी पडटा. जेजून थोंट्यांक बरीं केली, पिडेवंतांक बरीं केली. पयले पवित्र सभेनूय थोंट्यांक पिडेवंतांक पेकवणी दिली. जेजून मेळे आत्म्यांक जे मनशांचेर आसले तांकां काडले, धांवडायले. पयले पवित्र सभेनूय मेळे आत्म्यांक काडले. जेजून मेलोल्यांक जिवीत दिलें आनी हाचे पयले वाचपान ताबिता व दोरकास हे भयणीक जी मेलोली तिका जिवीत दितात, नव्यान जिवंत करतात, रेसुसिटेशन. आनी हे भशेन पयली पवित्र सभा जेजूच्या पावलांनी चलता. जेजू जें कितें उलयलो आनी जेजून जें कितें केलें ताच्या उलोवणेक आनी करणेक लागून ताका कश्टवचें पडलें आनी मोरचेंय पडलें. पयले पवित्र सभेंतल्या वांगड्यांक ह्याच जेजूच्या पावलांनी चलूंक पडलें. तें कितें उलयलें, ताणें कितें केलें ताका लागून तांकांय कश्ट आयले, दोगडायले आनी जिवेशी मारले. हाचो निश्कर्श वो कन्क्लुजन म्हणल्यार हें, जंय पयली पवित्र सभा आसा ती जावंक जाता पुनर्जीवन जेजूचो रूपकार. म्हणटच थंय पवित्र सभा आसा थंय जेजू आसा. हें जेजूचें आसणें आमी सदांच अणभवूंक गरजेचें. पवित्र सभा म्हणल्यार इमारती न्हय. पवित्र सभा म्हणल्यार जंय लोक रावता, जी पोरजां आसा आनी जी पोरजां जेजूचे शिकवणे प्रमाणे आपलें जिवीत जियेता, सॅक्रिफीस करता, दुसऱ्या पासत रावता, जियेता, ती जावन आसा पवित्र सभा. आनी हातून जेजूचें आसणें आमी अणभवूंक जाय दर एकल्या सभेंत आनी ते भाशेन आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक जाय. शुभ वर्तमानांत जेजूय आपली शिकवण शिसांक आनी थंय आसलेल्या लोकांक उगडापी करता. जायत्या जाणांक ही शिकवण कठीण लागता आनी जेजूचे शिसूय बीन थंयसर आसा. आनी जेन्ना जेजू तांकां विचारता, वचूंक सोदतात आनी पेद्रू म्हणटा कोणाशी म्हूण आमी वेतेले हांव, तुजेशी आसात सासणाच्या जिविताचीं उतरां. पवित्र मीस आमकां हाचो एके भाशेन अणभव घेवंक दिता. पवित्र मीस जावन आसा जेजूचें जेवण. हे जेवणाक जेजू खुद आमकां दर एकल्याक आमंत्रण दिता आनी हे जेवणांत आमी वांटो घेवचे पयलीं हालुयेसा भशेन आमी तयारी करूंक जाय आनी ह्या जेवणांत पुर्तेपणी
आमी वांटो घेवंक जाय. दुसरे सुवातेर जेन्ना हें आमंत्रण म्हणटच आमच्यान तें स्विकारूंक जाता, एक्सेप्ट करूं येता, वा आमच्यान तें नाकारूंक जाता. तशे भशेन जायत्या जाणांनी ही शिकवण कठीण लागता म्हूण नाकारली आनी जेजू सरशिल्लीं पयस केली. पूण शिसांनी तें मानून घेतलें, स्विकारलें आनी हे भशेन जेजू देवान धाडला हें तांणी वळखून घेतलें. आयज ह्या पवित्र मिसांत आमी वांटो घेता तेन्ना पवित्र मीस आमच्या जिविताचो माज आमी करुया आनी ह्या पवित्र मिसा वरवीं ही जेजूची शिकवण जी आमी घेता ती जिविताची चालींत आमी लावंक आनी भशेन घरा वेता आसतना आमी दुसरे जेजू आमच्या भावा भयणीक जावं, आमच्या इश्टा मित्रांक जावं, आमच्या वावरा जाग्यार जावं आमकां देवाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानान सगल्यांक मागुया. बाबा भयणीनो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुझ्या कुटुंबाचें बलिदान दोयाळेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केलें ती देणी आमी ओगडायन जावं आनी सासणाच्या सुखाक आमी सालामती पावूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं, तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक दाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो, कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची कीर्त आनी वाखाणणी व्हड दोबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमचे पासकांची बोली, ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकांचो लांब युग संपलो, इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सुपूर्णायेक पावलो. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट तिसरो उद्गार. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया, संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलें आमी सोमेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्री तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकूर लिमा माश्करेनसी काकूत कर. ताका संवसारांतलो तुवें आपोवन तसो पवित्र स्थाना वरवीं जेजू बरोबर मेलो, तशीच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आनी करीत भशेन नित्य नातांव सो आपलो जल्माचो दीस समोरमता आनी क्रूज आनी साक्रामेंत आपल्या लग्नाचो बांगरा उत्सव समोरमतात. ते आमच्या बाबा भयणीची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची माई सांगाती, सांजुजे तिचो पुती, भाग्योन धर्म दोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सोडवणदारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकता. तर आमकां तशी उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येताय आनी रासवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे समे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
देवाची देवाचे श्री सहस्राचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे श्री सहस्राचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे श्री सहस्राचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या शेवणाक आपयलेली आमी सगळीं सुभागी. सुमया तुवें म्हज्या भितर येवची म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची वाडताचे दोळे आमकां तुजी जेजू तुका पळोवंक बघून आमकां जालो जेजू. वाडताचे दोळे आमकां तुजी जेजू तुका पळोवंक बघून आमकां जालो जेजू. दिसता दोवळो दिसता तांबडो सोरो शेवटां जेजू शिकू तिचे जिवे सारे. वाडताचे दोळे आमकां तुजी जेजू तुका पळोवंक बघून आमकां जालो जेजू. वाडताचे दोळे आमकां तुजी जेजू तुका पळोवंक बघून आमकां जालो जेजू. क्रिस्ताचे आत्मे म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताची कुडी म्हजें दारां कर. क्रिस्ताच्या रोगतार म्हाका धादोस कर. नानूय म्हाका उदकांत पडवलाच्या पवित्र कोस्तानू म्हाका घोट करात. तूं बऱ्या जेजू चिंतान म्हाकाय तुज्या गायनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडून कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सोशी येवंक तूं म्हाका फर्माय. भक्तां सांगाती तुका बाकाच्या. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, दयाळेन तुवें आमची सडवण केली, तो दयाळेन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली, तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमीन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. उचलियात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार.
आशीर्वाद घालून आपल्या मोगान तुमकां सांबाळून तुमचेर आपले मुखामोड फाकून संतोष आनी शांती तुका दिवं देवान तुमचे आशीर्वाद घालून आपल्या मोगान तुका सांबाळून